तर ह्या वर्सा फिस्ट सकयल्ल्या बजारान फिस्ट लागले तुमकां पळय एज अ चेअरपर्सन म्हजी टेनेवरा हें पांचवी फेस्त कळ्ळें. सुरवातेक हांवें फेस्त सुरू केल्लें, तो रेंज वाडत फेस्ताचो रेंज वाडत गेलो. मनशाक तर काम करपाची तकली आसत आनी इच्छा आसपाक जाय, कळ्ळें, जाल्यार सगळें बरें जाता. हें जितें जातें उदाहरण आज आमकां 41 लाख 60,000 रुपया फेस्ताचे आयले. कमी शॉपांक वचून सुद्दां पयशे मायले आनी वेल मेंटेन म्हणजे हायकोर्टाचे नॉर्म्स अँड टर्म्स अँड कंडिशन आमी सगळे फुलफील करून टॉयलेट्स घातले, CCTV कॅमेरा घातले, मेडिकल टीम दवरली, फायराची टीम दवरली, रोड्स सगळे ओपन दवरले, पार्किंग फेसिलिटी वेल मेंटेन दवरली, सगळ्या स्टाफांनी मॉनिटर केले. हांव सगळ्यान पयलीं म्हजी ATO सीमा वेळी, TS समज LDC सचिन, वासू, सीमा फटे, सगळे स्टाफ प्रत्येकाचें नांव घेना, सगळे स्टाफ तांणी डेडिकेशनान काम करून हें सक्सेसफूल करून दाखयलें. आनी तुमी जेई आमचे सुवात प्लॅन बी सिस्टमॅटीक प्लॅनिंग करून लास्ट इयर मातशें अशें तशें जालें, पूण ह्या फावटी कांयच हें जालें ना, कळ्ळें न्ही. सो वेल प्लॅन कशें आसता, एक प्रथा सिस्टम करून एक प्रथा करून दवरली, ती प्रथा मुखार तशीच कंटिन्यू उरता. सिस्टमॅटिकली जिवंत उदाहरण कळना. तुमी प्रेसांनी म्हाजे कडेन बातमी बायट ना करता ऑटोमॅटीक म्हाका प्रेस करपाचो. हांवें प्रेसाक तुमकां पयलीं सांगिल्लें, तुमी म्हाका ज्या वेळार 2022 हांव एका दर्याचेर बशिल्लो पळय, प्रेसान म्हाका विचारिल्लें, कितें विचारिल्लें, चेअरपर्सन तूं जाल्यार कितें करतलो. हांव त्या वेळार सांगलें हांव कितें करतलो तें हांव तुमकां सांगचो ना, पब्लिकान मडगांवच्या लोकांनी सांगचें म्हणून. दामोदर शेटकर कितें करतलो म्हणून. ताजो हो परिणाम आज 40 लाख आमी क्रॉस केले. म्हणजे सिस्टम हांव तांकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कारण तांची मेहनत आहा, हांवें कांय करूं ना. तें करपी हांव न्ही, फक्त हांव एक माध्यम, पूण काम केलं तांणी. आनी डे टू डोर आयज पयशे हाडून आयज रिपोर्टींग करताले तें आमी नोडल ऑफिसर केलो. आमचो हेड क्लास दिलीप आसा पळय खानापूरकर, ताका हेड क्लास नोडल ऑफिसर केल्लो. ताकाय डायरेक्शन दिल्लें, डे टू डे तांचे कडेन सगळें हें करून घे, सगळें करून घे. आनी ताणें सगळ्यांनी काम केलं. सो एज अ टीम काम केलें जाल्यार हो परिणाम येता, बरो परिणाम येता. आनी हें जिवंत उदाहरण, कळ्ळें न्ही. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.